सोलोंक जाय आमी मोरयेच्या मेटांनी. तवळ रुपीत जातले नवी समाज आमच्याच हातांनी. मोरयेचे गुण आमचे कन घेवया, उपरांत आमची जिणी एकामेका आदर्सून जेवया. मोगाचेनो, आज आमी सोमेच्या पुनर्जीवनपणा दिसा आमच्या फिरगेजीन श्री संघटनाच्या 25 वर्सांचो जुबल्यो व्हडा संभ्रमान आचरण करच्या संदर्भी अर्गा बलिदान भेटोवच्याक आमी एक कुटुंब जावन सोम्याच्या मेजा भोंवती संगता जमल्या. आयचे देवस्तुती देवा तें अखंड पतीनी दवरूंक आनी ताची गुण करच्यो सक्तीते विश्वासूंक आमकां उलो दिता. मनशा जिणेंत विविध तरांच्या समस्या वेळी कश्ट आनवरां आमकां दोसतना आमी देवा तें विश्वास साणीनाशे ताच्या बापाय सारक्या मोगाचेर आनी सोम्या जेजू मार्फत दिल्ल्या बसावणेचेर पातेणी दवरून एकामेकाच्या संगतपणांत फिरगेज कुटुंब बांदून हाडया. सांगातच आमच्या फिरगेजीन 1999 इसवेन देवादीन सेलीन टिचरीच्या अध्यक्षपणाखाल श्री संघटन आरंभ जावन 25 वर्सां संपलीं. ह्या जुबलेवा संदर्भात मोरेपरी जेजू पटल्यान म्हणलो विशय आत्मीक रितीन आमची जिणी मांडून हाडूंक मरी आमकां प्रेरण. सोम्या जेजूचो संपूर्ण रितीन पाटलाव केल्ले दैवीक व्यक्ती ओंकार मोरी सोम्याचो पाटलाव करूंक ताणें सांगले प्रमाणे जिवंक मोरी माय आमकां आदर्श आनी देख. मोरीन जेजूच्या तितोड्या मिसावांत वांटो घेतलो. तिच्या गर्भांत तिणें देवाचें उतर वावयलें आनी परगट केलें. काना शारांत वायन उणो पडिल्ल्या वेळार तांचेर हुस्को दाखयलो. तशेंच एलिझाबेथ गर्भस्थीन आसतली समजून तिचे कुमकेक धांवाधावी गेली. तिचे तोंड बरें शेगून आपणावन आमी मोरे बरी जेजूचो पाटलाव करून आमचे मिसांव ह्या संवसारांत मुंदरून व्हरूंक जाय. जेजून ताच्या मिसावांत स्त्रियांक म्हत्वाचो स्थान दिल्लो. स्त्रियो ताच्यो पाटलावदारी जावन तांच्या दुडवा बदकान दिसपट्ट्यो गरज्यो सुदारताली. एक स्त्री कुटुंबान तशें समाजींत उजवाडाचो दिवो, अलंकार आनी नितळायेचो संकेत. स्त्री नातले घराणे पणगेल पडिल्ल्या हितल्या बरी म्हणवेत. एका स्त्रियेचें मोल तिच्या नातल्या हजरपणांत मात्र समजता. आमच्या फिरगेजीन फाटल्या 25 वर्सांनी स्त्रियांची सेवा विशेष. आमची पत्रून वेलंकनी मायेच्या बेसावांनी आमची स्त्री संघटन बळादीक जावन उर्बेन वावर दितात. इगर्ज नितळाय भुरग्यांक क्रिस्ती शिक्षण शिकोवच्यान हर एका संघ संस्थ्यान स्त्रियांचो पात विशेष जावन आसा. गरजे वतांक कुमोव पिडेस्तांची भेट मोरेपरी फिरगेजीच्या मिसावांत भागीदार जावन जायतें बरेंपण घडलां. त्या खातीर आज आमी मोरये माये मार्फत देवा बापाक अर्घ दिता आसतना आमच्या फिरगेजीन फाटल्या 25 वर्सां तावन संघटन बलिश्ट जावच्या वावरलेल्या सर हुद्देदारांक देव आशिर्वादांनी भरून दी. तशेंच आनीकय चड आनी चड उमेदीन बरी कामां करूंक तिस मोरी माय बोळ आनी सकत तिच्या पुता जेजू मार्फत मागून दिवं दी. प्रत्येक जाण ह्या संवसारांत विविध रितीन कश्टांच्या सर स्त्रियां पसत ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. आतां आमी सर्वांय उबे रावन प्रवेश गीताद्वारे ह्या जगांक स्वागत करया. जमल्यावर मी दरा देवाच्या उडोवाय रूपांतर करून कोडी क्रिस्ताच्या भक्तीन उर्बे आयल्यावा मी जेवणा सोम्याचे जुतये कोट्या बांदा मोगाच्या सोम्याचे जेवण Oh,
गर्वसा सोम्याचे जेवण करता बलिदान सर्गीचे पवित्रान गीता समाधान सोम्याचे जमल्यावा मी घरा देवाच्या उंडोवर रूपांतर करून कोणी क्रिस्ताच्या होती उर्बे आयल्यावा मी जेवणा सोम्याच्या सोम्याचे जुतये कोट्या वाना मोगाच्या सोम्याचे Velankari baik argami spirita Alex Siqueira nikutamu Nevadin Irene Siqueira ichat mak mistita Alex Siqueira nikutamu Velankari baik argami sita Denila Rodriguez nikutamu Maglop Carmel Melche Katir Misita Dilia Rodriguez nikutamu Kazara Society वर्ष सुगड़ा आस्करन Velankari baik argami sita Luis Jacinta Pinto nikutamu Velankari baik argami spirita Richard Souza nikutamu Nevadin David Rodriguez Pascal achat mak misita Gilbert Rodriguez nikutamu Nevadin Juliana and Sebastian Rodriguez Sanchat Mac Misita Gilbert Rodriguez Nikutamu, Gercha Alma Misita Sylvester Loba Nikutamu, Devadin Yona Hadat, Ichat Mac Misita, Clotilda Robert Rodriguez Nikutamu, Velankari Maika Arga Mispedita, Jyoti Anil Siqueira Nikutamu, Velankari Maika Arga Mispedita, Ashwin Lavita, Aidan Albuquerque Nikutamu, and Pratik Zaur as Velankari Maika Arga Mispedita, Sri Sagat Sande. Astanच्या पासून आम्ही मागया 25 वर्सां पयन सुरू करन आज मोरयेमाच्या मजतीन जाल्ले सगळे बरेपण उडास कडून एक जावन कोणे सुरू केल्ले आनी आतां कोण ते मुंदवरून उरून आसा तांचे सगळ्यांचेर आमी देवाचो आशिर्वाद मागता तुमचे सेवे खातीर तुमच्या बऱ्या मना खातीर आनी मुखले दिसी तेच बरें मन दवरून बरें काळजां मनान सेवा करूंक एकामेकाच्या आदाराक पळोवंक जाय अशी कृपा आनी बळ तीच मोरी माय तुमकां तुज्या मजतीन फावो करून मागता आसतना आमच्या फिरगज कुटुंबा पासून आमी मागया तशेंच आमची खासगी मागणी ह्या मिसाद्वारे देवाक समर्पिताना हे मिसाचें बलिदान मेळूंक आमचे संगत आसात मानादेक बाप पिटा डिसोजा आग्रार फिरगजीचे विगार तुमच्या नांवान म्हज्या नांवान तांकां स्वागत करता आनी ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमचे पसत मागय म्हणून तांचे लागीं विनंती करता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो. मोगाच्यानो स्त्री संघटनाचे 25 वर्सां तसो आचरण करच्या संदर्भी तुमकां
स्त्री संघटनांक बरें मागता. इतल्या व्हडा संख्यान तुमी हांगासर हजर आसल्यात. एका घरा एका स्त्री असो पात्र कितलो वर्तोगी म्हणून तुमी प्रस्तावनान सांगलें. तशेंच फुरगे जयंती स्त्री असो पात्र स्त्रियांचो पात्र आसल्या जाल्यार ती फुरगज उद्धार जाता, बरी जाता. पवित्र सभेन ती एका स्त्रियेनच पवित्र सभा वाडोवन हाडिल्ली. मरी माय तिचे वरवीं सगळी पवित्र सभा उजवाडाक आयली. ह्या संदर्भार आमची फुरगस आमी वाडोवंक जाय. आयचो संदेश पवित्र वांजेलांत सांगता जेजू ताचे मिसांव ताणें आराम केलें. ह्या संवसारांत वायट साबार कडेन आसा, पूण तें वायट आसा म्हणून दुरसो नासतना ताणें ताच्या तांके प्रमाणे ताचे मिसांव आराम केले. ताच्या शिसांगे सांगलें हें जावन आसा देवाचें रास विस्तारवची रीत म्हणून. आमच्या फुरगेजेंत ह्या फुरगेजेंत हेंच काम स्त्री संघटन साबार हेर संघटनांनी करन देवाचें राज विस्ताराचें काम मुंद वचून व्हरतात. व्हरूंक तुमकां आमकां जाय पुरती कृपा ह्या मिसा वेळार आमी मागया. आमची पातकां वळखून घेवन आतां सांगाता म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडान सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. म्हजो अपराध म्हजो अपराध म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून घेवन सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्व देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकोळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. Close
तुजेर आसा सगलो आमचो विश्वास. तुजे कुटाम राख आनी सांबाळ आनी तुज्या गोपान आमकां बाळगून दवर. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवाड चलयता सासनाच्या सासनां. योबाच्या पुस्तकांतलें वाचप. योब अशें उलोवंक लागलो, मनशा जिणी ह्या संवसारांत एक घडपाचो वायदो न्हय वे. ताची दीस कुलकाराच्या दिसां बरी पाशार जाता न्हय वे. हांव सांजे सावळी केदना पडत म्हण राखतल्या गुलामा बरी. दीस कुल केदना मेळात म्हूण चिंता करतेल्या कुलकारा बरी. खंती बेजारायेन म्हयने आनी पुरासाणेच्यो राती म्हाका फावो जाल्यात. मांद्रे लागतना केदना दीस उदेत म्हूण हांव चिंता. उठतच हांव म्हणटा, हा सांज जावं कितली सवकास. सकाळ जायसर हांव सगळोच तळमळटा. माग वळतेल्या लाळी प्रास चड वेगान म्हजे दीस धांवले आनी कसलोच भरवोसो दिनासतना सरून गेले. म्हजें जिवीत श्वास कशें, म्हजे दोळे केदींच सूख संतोष देखचे नात म्हण उगडास दवरू. देवाचें उतार हें.
पावलन कोरिंतकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप। भावा भयणीनो, हांव सुवार्ता परगट करता वय, पूण ह्या विशयांत व्हडवीक उलोवंक म्हाका कसलेंच इडेना। हें काम करचें म्हजो कायदो। सुवार्ता परगट करिना जायन जाल्यार हांव खरोच निर्भागी। म्हजे स्वंत कुशेन हांव हें काम करता जाल्यार म्हाका मजुरी मेळटी। तरी पूण म्हाका खंयचोय निर्भोग नासतना म्हजे अधीन केल्ले कारभारपण हांव जारी करतां तितलेंच। तशें जाल्ल्यान म्हाका मजुरी खंय आसा? सुवार्तेच्या कामान सुवार्ता म्हाका दिता त्या हक्कांचो हांव परतो उपयोग करिनासता ती पुंक्याकच हांव परगट करतां। हें कामूच म्हजी माजुरी। हांव कोणाय मनशाचो गुलाम न्हय, तरी जाता तितल्या मनशाक जोडून घेवचे खातीर हांव सगळ्यांचो गुलाम जावंक पावलां। अस्कत्यांक जोडून घेवचे खातीर अस्कत्यां मदें हांव अस्कत जालो। कशेंपणी करून थोड्यांक बचाव करी जाय म्हणले खातीर कोणाक कितें कितें हांवें करी जाय आसलें तें हांव जालो। हे सोर सुवार्ते पासत हांव करतां, कित्याक म्हाकाय तातूंत वांटो मेळ जाय म्हणून म्हजो एकच भरवसो। देवाचें उतर हें उद्गार। सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो। तुमचे सोबे आसो। मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता। महिमा तुका येसुम्या। जेजू सिनगोगांतलो भायर सन वचतस सिमोनच्या आनी आंद्रेच्या घरा गेलो। जाकोब आनी जुआंव ताचे संगता आसले। सिमोनची सासूमाय तापान न्हिदिल्ली। जेजू थंय पावतस तांणी ताका तिचे विशयांतली खबर दिली। तो तिचे सरशीन गेलो आनी तिचो हात धरून तिका उठयली। तेच घडये तिचो ताप सुटलो आनी ती तांची सेवा करूंक लागली। सांज जावन दीस बुडतस सुमेस्त पिडेस्तांक आनी देंवसार लागिल्ल्यांक लोकांन जेजू सरशी हाडली। सगळे शारस त्या घराच्या दारवाट्या लागीं जमो जाल्ले। थरावळ पिडांनी कश्टतल्यांक जेजून गूण केली। साबार देंवसारांक ताणें धांवडायलें, पूण तो कोण म्हणून ते देंवसार जावन आसले देखून तांकां ताणें उलोवंक सोडलें ना। दुसरे दिसा उजवाडच्या आदींच जेजू उठलो आनी जन नासलेले एकसुरे सुवातेर वचून थंय मागणें करूंक लागलो। हेणें सिमोन आनी ताची सांगाती ताका सोदून गेले। ताका सोदून काडन ते म्हणलें, सक्कडी तुका सोदतात। पूण जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, या आमी लागशिल्ल्या हळ्ळ्यांक आनी शारांक
थंयसरी हांवें सुवार्ता परगट करी जाय हेच खातीर हांव आयलां. उपरांत तो तांच्या सिनोगागांनी सुवार्ता परगट करीत आनी तेवसार दवंडायत आपल्या गालिल्यांत भोंवलो. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय भोवमोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, पयल्यान पयलें श्री संगणनाच्या सांद्यांक हांव उल्हासितां. आपलो रुप्याळो उत्सव आचरसूंच्या ह्या संदर्भी देवाची आशिर्वादां मागता. हाच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें सर आमी योब प्रवाद्या विशीं आयकता. योब म्हणटना कश्ट म्हणटा आसतना सोंसणीकाय ही 3 संगत्यो लागशिल्ल्यान योबाची वळख आमकां करून दिता. हाच्या पयल्या वर्साब योबाक आयिल्ल्या त्या कश्टांत ह्या तेकार आमकां पुरपुरता म्हणून बरो, पूण आनी एका लेकार आपूण देवान दिल्ल्या त्या सक्तेन सर ताचे कश्ट सोंसून उपरांत देवा तावन कितें ताणें होगडायिल्लें गे तें पाटी आपणाक मेळटा. दुसऱ्या वचपांत आमी आयकता सांत पावलो विशयांत. सांत पावलो सांगता की आपणाक आशिल्लें मिसांव एकच सुवार्ता परगट करचें. कितलेय कश्ट आयल्यार कितलो नश्ट जाल्यार तें एक वर्तें मिसांव आपणाक लाभलां. त्या देखून मोरा पर्यंत कितेंय जाल्यार कितेंय गेल्यार ही सुवार्ता आपूण परगट करता म्हणून उक्त्यान तो सांगता. हाचे शुभ अर्थान आमी गेल्यार सुवार्ता म्हळ्यार कितें म्हळ्यार जेजूच आपल्या करण्या मुखांतर तो दाखयता. त्या देखून 3 हंतांनी तो दाखोवंक कुशी व्हरता. पयलें सांगचें तर गूण करचें, दुसरें सांगचें तर मागणें करचें आनी तिसरें जावन आसा शिकोवण दिवची. पयल्यान गूण करचें. जेजूचें मिसांव सिनोगागांत आरंभ जालें. तो पवित्र पुस्तक उक्तें करता आसतना ताका लाभिल्लें तें व्हडलें मिसांव सुवार्ता परगट करची, देवाची बरी खबर परगट करची आनी ती विविध हंतांनी. सिनोगॉग जालें तो भायर सरलो. भायर आपल्या शिसांक घेवन तो भायर सरलो. तशें म्हणटा आसतना पयल्यान पयलें आपणाक लाभिल्ल्या सैमीक सक्तीन ह्या अधिकार तो उगडापे करता. जेजू पेद्रूच्या सासूमाय करता. जेजूक असऱ्यां करीजे तर जोम्याची गरज ना. जे कोणाक गरज आसा थंयसर तो वेता. ल्हानशें गुडसूल जावं दी, रस्ती देग जावं दी, कोणायचें घर जावं दी, जर तर ताची गरज आसा गी तो वेता. ह्या संदर्भार जेजू आपल्या शिसा संगी येता. शीस जावन आसले ताचे आप्त मित्र म्हण येता. इश्टा संगी कशें उलयता आमी. अशें उलयता आसतना भोवशा पेद्रू आंद्रे जुवान सांगता अशें ती वता आसतना भोवशा पेद्रून सांगलें म्हणून दिसता जेजू कडेन, म्हजी सासू मायिल्लीशी हुशार ना. वय आपल्या इश्टान सांगलें खंडिसान पयलें करीचें म्हणल्यार त्या इराद्यान शिदा पेद्रूच्या घरास वता. आनी थंयसर जेजू आपली पयली सुवार्थेचे पयले हंत परगट करता. आपणाक गूण करची सकत आसा म्हणल्यान त्या सासूमायक थंय आपडता आनी ती गूण जाता.
दुसरें मिसांव आमकां पळोवंक मेळटा जेजून सांगचें शिसांनी सांगचें साबार जाण तुका सोदतात आसात. जेजूक हें सखत सुवार्ता परगट करचें गूण करची या कितेंय जावं खंय जावन हांव लबलें मागण्यांत हांव लबलें. त्या देखून परत आनी परत पवित्र पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटा जेजू वरे विंगड गेलो, जेजू दोंगरार गेलो, जेजू एकसुरस गेलो. कित्या खातीर खंयचो एक निर्धार घेचे तर तो पयल्यान पयलें वरे विंगड वचून मागण्यार पडटा. आनी सगळें ताचें काम जाल्या उपरांत मिसांव संपल्या उपरांतय वरे विंगड येता. कित्याक ताचो कळमीतनातलो संपर्क आपल्या बापा संगी दवरच्याक. केन्ना ताणें तो कळमीतनातलो संपर्क बापा संगी दवरलो की ताचें तोंड चड आनी चड प्रेरण म्हणून ताका चड विशवाची गरज ना पडली. त्या देखून दुसरें मिसांव जावन आसलें ताचें मागणें करचें. आनी तिसरें जावन आसलें शिकोवन दिवची, प्रसंग दिवचे म्हणयेत शिकोवन दिवची कसली देवाची शिवडटा. बरी खबर कितें ताणें बापा तावन आपणायलां गी तेंच हेरांक सांगचें. त्या देखून आमकां हेंच मिसांव हाती घेवंक आज उलो आसा. गूण करचें सकत आमकां ना जावं पुरो. वैजांकी ती सकत तांची न्हय पूण देवान दिवची ती. पूण हर एकल्या मनशाक जर तर देदेस्पर जाल्लो मनशाक बरें उतार आमी सांगता तर ह्या पिडेस्तांची भेट आमी करता तर तेंच एक गूण करच्या पयलें मेट जावंक पावता. दुसऱ्यान जावन आसा मागणें करचें. आसीस सांत फ्रांसिसा विशीं एकलो बरयणार म्हणून म्हणटा की आसीस सांत फ्रांसीस चड मागणें करचें दिसनातलें पूण तो मागण्यांच जावन आसलो. जेजू की तेंच तो वरे विंगड गेल्लो मात्र शिवाय आमकां थंयसर उल्लेख आसा जाल्यारी सगळें ताचें जिवीत एक मागणें जावन आसलें. कित्याक म्हळ्यार मागण्याच्या बळान तें विविध कामां विविध असर्यां तो करूंक लागलो. म्हणजे मागणें म्हणटा आसतना एक भितर बसून व्हडल्यान मागणें करचें मात्र न्हय. जर तर त्या मागण्याचो फळ आमच्या जिवितांत पळोवंक मेळना तर तें मागणें जावन उरता. पूण मागण्या जिवीत त्या मागण्या उपरांत आमचें तें पळोवंक दिसूंक जाय. अशें म्हणटा जर तर हांव रेतिरेक येता मागण्या करता नव्याना करता खंय खंय वता जर तर घरा आयले तक्षण तुज्या दादल्या कडेन या तुज्या स्त्रिये कडेन एकवटान जिवंक तुका साथ दिना तर त्या मागण्याचो फळ न्हयच. तुवें मागणें केलाय पूण मागणें जावन तूं जिवंक नाय. आज आमकां हर एकल्यांक की मागणें केल्यार पावना मागणें जावन जिवंक आपोवणें आसा. तिसऱ्यान शिकोवन कसली शिकोवन आमकां लाभता खंडीत जावन पवित्र पुस्तकच व्हड एक शिकोवन. जर तर ह्या पवित्र पुस्तकाची शिकोवन आमी आमच्या जिवितांत कार्याघात करता तर ताच्या वर्ती शिकोवन कितेंच ना. परत पापा फ्रांसीस आसीसच्या सांत फ्रांसिसाच्या जिणे विशीं उल्लेख कर म्हणटा प्रीच ऑलवेज इफ नेसेसरी यूज वर्ड्स. म्हळ्यार प्रवचन सर्व काळी तूं प्रसंग दिया प्रवचन कर पूण केन्ना उतरांची गरज आसा तेन्ना मात्र वापर. परत शिकोवन प्रसंग या प्रवचन जर तर म्हज्या जिविताक तें लागू जायना म्हज्या जिवितांत हांव कार्याघात करना तर तें व्यर्थच. कितें हांव उलयतां गी कितें हांव हेरांक सांगतां गी तें म्हज्या जिवितांत हांवें पाळोवंक जाय. जेजून केलें तितलेंच.
कितें देवा ताका आपणायलें गी थंयच तो जियेलो कितें तो जियेलो गी तें हेरांक ताणें शिकयलें आनी आज थंयच हांवें हेरांक सांगल्यार पावना पयल्यान पयलें हांव तें जियोंक शकता गी हांव तो जियेता गी म्हणलें तें सवाल करूनच हेरांक सांगूंक जाय त्या देखून हे 3 संगत्यो जर तर आमी करता तर खंडीचानो आज आमी हर एकलो सुवातेकार जाता सुवार्ता परगडची देवाची मोनयारी जाता सुवार्ता परगडचे साधन आमी जाता तेंच हर एकल्यांनी जावंक जाय मगच्यानो आज श्री संघटनाची आपलो 25 वर्सांचो जुबलेव आचारसितात खंडी जावन पवित्र पुस्तकाचे पानां आमी परतिल्यार उत्पत्ती ग्रंथांत आमकां वाचूंक मेळटा येवेक आदामाची संगतीन जावन देवान दिले अशें म्हणटा आसतना दादलो आनी स्त्री समान जावन आसात मुखार येता आसतना भविष्या जुदेवच्या संस्कृतेंत स्त्रिया विशयांत दादल्यांच्या संबंदा वरवीं मात्र उल्लेख केल्लो आमकां पळोवंक मेळटा पूण केन्ना जेजू येता गी तें सगळें बदलिता सर्वांकी समान रितीन तो जेजून स्त्रियांचो सबारपणी उल्लेख केलो आसा पळोवंक गेल्यार पयल्यान पयलें सर्वांक आमी प्रस्तावांत उल्लेख केलो मोरी माय उपरांत थंयसर आसात सबार वापाऱ्यो जेजू स्त्रियांक उल्लेख कर म्हणटा स्त्री आनी भायर पडिल्ली नानी स्त्री आनी पीठ अशे सबार वापाऱ्यो आसात ताच्या उपरांत पळोवंक गेल्यार मार्था आनी मरिये विशीं थंयसर उल्लेख केलो आसा आमी कोणाची चड जतन घेवची उपरांत पळोवंक गेल्यार कुर्सामुळी आशिल्ल्यो त्यो स्त्रियो पयलें जिवंतपणाचो तो बरी कोबार सगळ्या संवसाराक पाठयल्ली ती स्त्री जावन आसा अशें म्हणटा आसतना उपरांत गेल्यार सबार सांता भक्तां आमकां नावार्थीक सांतिन्यो आमकां सांतिने विशीं वाचूंक मेळटा जावं बरो सियनाची कॅथरीन आसिसीची क्लारा आविलाची सांत तेरेसा हंगेरीची एलिझाबेथ अशे सबार जाण आसात कोलकाताची मदर तेरेसा हे सर्व आमी पळयता कोणातावन प्रेरान लाभिल्ले एकच एक वर्ती स्त्री आमी आयकल्ली आमी बघिल्ली तीच मोरी माय खंडी जावन मोरये मायची देख घेवन ह्यो स्त्रियो सदां तिचे मौल्यां तिचे आदर्श घेवन ती जियेली आनी ती सांतीन जाल्यो आज श्री संघटन म्हणटा आसतना हर एका स्त्रियांकी मोरये मायचेच देख घेवंक वापावणे आसा ती जावन आसा तिची देख जेजूक घेवन इजिप्ताक पळोवन धांवच्या तिचें धैर्य पयल्यान पयलें इजिप्ताक पळोवन धांवता आसतना जेजूक घेवन ती गेली कित्या खातीर आपूण कशें गरजेसंगी आपणाचो पुती गरजेचो पूत म्हजो न्हय सगळ्या संवसाराचो रचणार तो बसणार सडवंदार त्या देखून तें धैर्य हर एका स्त्रियेंत आसूंक जाय दुसरें मोरयेची सोंसणीकाय जेजू भायर पडिल्ल्या वेळार चुकोन गेल्लो आपलो भुरगो जेजू त्या वेळांत सोंसणीकाय वय भायर पडलो जाल्यारय सोंसणीकायेन तितें सोंसलें एका स्त्रियेक जर एकलो आपणाचो पूत एकलोच पूत एकलेच भुरगें आसा तर जर तर तें चुकोन गेलें कसली खंत बेजाराय आसात जाल्यारय ह्या मोरयेन सोंसणीकायेन ती सोंसली तसलीच सोंसणीकाय हर एका स्त्रियेक आसूंक जाय
तिसरें तिची जानवाई वायन उडो पडिल्ल्या वेळार काणा शारांत लग्नाच्या कार्यां तें पयल्या कार्यां तें तिचे जानवाय कशें पारखुचें, कोणाक कितें जालें, कोणाक तें गरज आसा ती पारखुनी ती जानवाई हर एकल्याक स्त्रियाक आसूंक जाय. अकरेक मोरयेची छाती आनी तिरासान ती कालवारेच्या दोंगरार पयनार लोकां सांगता बसून आसतना जेजूच्या कुर्सा मळी आसली ती तितू ताची छाती आनी तिरासान. कसली तिरासान ती? आपणाचो एकलोसो पूत, इतलो मोगाचो पूत, त्या ल्हान आसतना आपल्या हातांनी घेतिल्ली, आपल्या उस्क्यार खेळयल्लो तो भुरगो जेजू त्या कुर्सा मळी त्यात कुर्सार उमकाळून कुर्सार तावन दवरली ती निर्जीव कूड घेत आसतना कसली तिरासान आसूंक नजो. मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, हें सर्व सांगता गेल्यार खंडी जावन आमी सर्वाय मोरये बरेच जावंक शकता. त्या देखून तिचें धैर्य, तिची सोंसणीकाय, तिची जानवाय, तिची छाती आनी तिरासान आमच्या सर्वांची जावं दी. प्रत्येक जावन हर एका स्त्रियांची जावं दी आनी मोरी जावं दी आमकां सर्वांक आदर्श. आमेन. उबी रावया. आमचो बाबार्थ आतां आमी उसारया. एकाच देवाक सत म्हणटा, सर पदवेदार बाप तो सर्ग आनी पृथ्वीचो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार आनी एका गम्याक येजू क्रिस्ता सत म्हणटा, देवाचो एकलोच पूत तो सर काळा आनी बापातान जल्माला. देवातान देव उजवाडातां उजवाड, खऱ्या देवातान उपसलो खरो देव. तो देवातान जल्माला ताका रोसूंक ना. बापाच्याच सैम बसो ताचे वरवीं सर वस्तू केल्यात. आमा मनशां पसोत आमचे सोडून पसोत सर्गातां तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अंकवार मोरयेचे उदारी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमचे पसत पोंस पिलाताका ताका कुर्सार मारलो. ताणें स्मरण सोंसलें आनी ताका निके पेलो. आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनः जिवंत जालो, सर्गार चडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला. जिव्यांची मेल्यांची मनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो. आनी ताच्या राजवटीक शेवट आसचो ना. आनी पवित्र आत्म्या सत म्हणटा, ईश्वर आनी जीव दाता तो बापा आनी पुतांत निप्स जाला. बापा आनी पुता बराबर ताकाय समा सारको नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रभा देव वरवीं तूं उलयलो. एकेच पवित्र कॅथोलीक धर्म स्थापलेले सभेक सत म्हणटा. पातकाच्या बक्षाण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्यांच्या पुनर्जीवनपणान आनी ससण्याच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. देव आमचो मोगाळ बाप, ताचे रचनेचो तो मोग करता, मात्र न्ही ताच्या कश्टान वरांनी तांची जतन घेता. देवाच्या ह्या शक्तीचेर विश्वास दवरून आमच्यो गरजो ताच्या समोर आतां आमी दवरया. तुमची जबाब, बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा, संवसारी जिणेंत विविध तरांच्या समस्यांनी कश्टून सुटका जोडूंक प्रयत्न करून आसच्या लोकांक तुज्या मोगाची आनी काकुळतीची हातेरां जमच्याक पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांक, पापा साहेबाक, बिस्पांक, याजकांक तुज्या पवित्र सक्तेन बरें म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. लोकांच्या गरजांक पावोवंक आनी गांवचे प्रगतीची जबाबदारी आसून ह्या खातीर योजना मांडून हाडूंक लोकां थांव निसून आयिल्ल्या लोकांक, प्रतिनिधींक तशेंच अधिकारींक जणवयेन आनी निस्वार्थी सेवेच्या मनोभावान बरें म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. दयाळा बापा, सर आमच्या चलयांनी तांच्या बऱ्या शिकपा सांगता क्रिस्ती मौल्यां रुपीत कर. जिवितांत वाट सुखानाचे बऱ्या वायटाची सारकी जाणवाई तांकां दी. काजारी स्त्रियांक कुटुंबांत आपल्या दादल्यांक एक ओजें जायनाशें मोरये बरे मोगाचो सांगात दिवन कुटुंबाची जबाबदारी बरी करून पाळूंक स्त्रियांक तुज्या दैवी कृपेन बरें म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक.
प्रितीच्या बापा, फाटल्या 25 वर्सांनी आमच्या पिरगजेन स्त्री संघटनाक बरो साकर आनी पाठिंबो दिल्ल्या सर याजकांक आनी आतां प्रस्तुत स रितींनी आदार दिवच्या आमच्या विगर बापा माँ बाप जॉन प्रकाश पेरेरा हांकां आनी आमचे खातीर मीस भेटोवन मागलेल्या सर याजकांक तांच्या मिसां ओवरान तरप्ती समाधान आनी बरी भलायकी फावो कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमच्या पिडेस्तांनी उतर प्रायेच्या भाव भयणींक तांच्या पिडेंत आनी एकसूरपणान फावो ती मजत लाभशें कर. पिडेंत सोंसणीकाय जावच्याक आनी उतर प्रायेन जिविताच्या बऱ्या संगतींनी उपकारी मनाची जावन समाधानाचें जिवीत जिवंक तांकां पवित्र आत्म्याची सकत दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सर्वेश्वरा बापा 25 वर्सांनी आमचे संघटन जिवाळ उरून वावुरलेल्या सर अध्यक्षिणींक उद्देदारांक आनी सर स्त्रियांक तुज्या बेसावांनी बर. आज व्हडा संभ्रमान जिबले आचरण करूंक सर रितीन मिनांत काडलेल्यांक दानींक आनी बेसावांनी बर. सरले आमच्या देवादीन सेलीन टिचरींक तशेंच सर संध्यांक सर्गी तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पंकय आनी आमच्या दिल्ली तालेंतां मोगान एकामेका बरेपणाक गळसून आमच्या पिरगजेन तशेंच समाजेन आनी मरयेची प्रतिरुपां जायशें कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बापा ही आमची मागणी दयेन स्विकार कर. आमी एकामेका आदार दिवन आमी दुखां पुसून काडची हातरां आमकां कर म्हूण आमी मागता हांव. क्रिस्त आमच्या सुम्या मारिफात. आमेन. Somia tukadil ite hausa kani kemochi Adam botan surun tukahadun yeda Nirodaka surudini tuja mogachi Somia tukadil ite hausa kani kemochi मुझे है जीवन केलाय ते पावन पवित्र मरुतन तुझा मुझे है जीवन केलाय ते पावन पवित्र मरुतन तुझा म्हाका असो भेटून दिता स्वादी तुझे सेवेक सोम्या आसाव लागता सोम्या तुका दी किते हांवसा कारीक मुजी हाता बोटा जोडून तुका हाडून येता हुंडो दाखा सोरोतेनी तुज्या मोगाची
तुझ्या म्हाका समोपून दिता जीवन तुझे सेवेत भेटूंक हांव आशेता सोम्या तुका दी कितें हांवसा काणीक म्हजी हातां बोटां जोडून तुका हाडून येता उंडो नाका सोरो तेणी तुज्या मोगाची हे सोम्या तुका दी कितें हांवसा काणीक म्हजी हातां बोटां जोडून तुका हाडून येता उंडो नाका सोरो तेणी तुज्या मोगाची मुझे जीवन केलाय ते पावन दुविधा मारता तुझ्या मुझे जीवन केलाय ते पावन दुविधा मारता तुझ्या म्हाका भेटून दिता स्वामी तुझे सेवेत सोम्या आजाव नाका सोम्या तुका दी कितें हांवसा काणीक म्हजी हातां बोटां जोडून तुका हाडून येता उंडो नाका सोरो तेणी तुज्या मोगाची हे सोम्या तुका दी कितें हांवसा काणीक म्हजी हातां बोटां जोडून तुका हाडून येता उंडो नाका सोरो तेणी तुज्या मोगाची म्हज्या भावांनो आनी भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता असलें जावून मागया हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नक्की पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वस्पोर मानून घेवं मोगाळ बापा आमच्या रस्त्यार राहू उंडो आनी दाकांचो वायन बदलून जेजूचे मांस आनी रगत करून आमकां दी ह्या परी आमच्या सत्काय कुडीच्या पोशणाक तुवें दिता तें जेवण आमच्या आत्म्याकी सासणाचे जिविताचें पोशण जावन दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो आमची काळजां उबारुया आमी सर्वेस्पोरांत उबारता सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो आपल्या जल्मान दिलो ताणें आमकां जल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखलें आमा समेस्तान जिवीत सासणाचें आपल्या महिमे वंसर्गा प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता दळबारा
pasul servis votu. Serani sungsar berlaku jauh, wei Bapa. User gitu kaje, user gitu kaje. Servis voraš navi, je tata kaje. User gitu kaje, user gitu kaje. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन खस मरण सुसुमेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी ससणी खराराचें हें रगत पातकांचें बक्षाणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत हें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थ सोगूट परगटुया सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरमता तुझे पुनर्जीवन हो आम्ही प्रगटा तुझ्या सोम्या जेजू आम्ही बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवण्याची खास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुझे पोय सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बगेवंत बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमुखांत पारय. पुन्हा जीवन पुन्हा सोबर वस्तू धरून मेल्या ते आमच्या भाव भयणीची काकूळ कर तांकां आनी तुजे इश्टागातीत मेल्या सुमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेसाची दया कर म्हूण मागता अवकार मुरे देवाचे माये संगाती भगवंत सुजे सोपती भगवंत दनमृता भगवंत विन्सेंट परोटी सर्व काळी तुका मानवल्यान सगळ्या भक्ता बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी ताच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयलें तें मागणें सकट सांगाता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें आस आमकां येवं तुजी खुशी जगात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रास आस आमकां दी आनी आमी आमचे सुकल्यांक बक्षिसां तशें आमची पथकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळे पडोवंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतल्यान आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्थ काय आमकां दी
आनी सर्गींचे भाग आनी सोडून जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान आत्रेकतले आमकां तुजे उदारका कोळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सुमे जेजू क्रिस्ता ती तुज्या दमदुता म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुमची येताय आनी राजभर चलयताय ससनाच्या ससनाक सुमेची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिव्या संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूट देवाचे शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूट देवाचे शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमचा जेजू देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती या शेळीच्या जेवणाक आपण मेळ्ळी आमी समेस्त सुभागी सुम्या तुमचे भितर बाग म्हाका फवणा पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली
신령 모간 서로소 아나랑 가디도소 비불보난 모가소 미소며 상갓 모가소 걸마가 고로시소소 밝은 모자에 있으며 불빛 부자받느냐 웬일 막가는 멍한 부자바 사말 막가워 징거워가 웬일 막가는 멍한 부자바 사말 막가워 징거워가 आमच्या फिरगाचे कधी मागणे सर्गींच्या बापा तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ताच्या पवित्र सभेक एकूण असलेले आमचे फिरगज तुझ्या मुखार घालताय बरे सरफरता आमच्या सुम्यान आपल्या मनान आणि पुन्हा जीवनपणान सर्गाक सरोद आणि पवित्र आत्म्याक दान घडले यासारखे पजेस लोक आम्ही आमचं सुमी संसाराचे पाप कच्च्याक आपण सुबलिदानाची शेळी ह्या जकाने श्रेष्ठ गोवळी चलो आणि ताच्या वरील ताची हिंडाची आम्ही शेळयो जाल्याव पवित्र वरवी आम्ही तुझी भरगी सर्गाची दायजी जाल्याव ह्या तुझ्या पजेचेर तुझे बिरमोदाची दिस घाल तुझ्या पुता जेजूच्या आवयच्या भलंकने भलायके मायेच्या माता भितर रावन आम तुझेकडे दैरान मागतावन आम स्वभावात तीर करणं आमकां शबीत राख मृवस आमची थंय सडय माया मोगाच्या सगळे सगळ्याच्या स्पिरितान आमकां आंबर आनी सतांच्या बरेन आमकां सलय पवित्र सभेच्या बांदावळीक आनी वाडावळीक गज असली वेगवेगळे आमकां लाभय आमकां सरशगन आनी तुजो भय आमच्या काळजान तुजो मोग सडय आनी आमकां क्रिस्ती पळजगान नटय भलंकने भलायके मायेच्या म्हणून शरत नसतो आणि व्हडू मजत जाता आमकां फोव कर ती आमची माय तुज्या संगी रावून ह्या पुता जेजू ख्रिस्ता बरी फान आम तुजे लागीं मागता तुजी येतन राज करताय सस्ताच्या सस्ताक आमेन जेजू ख्रिस्ता पवित्र सभेच्या मस्तक आमची काकूळ भलंकने भलायकेचे माये आम्हा पसत विनंती सविसन पलोठी उभी रावया प्रार्थुया देवा आमच्या बापा एका उंड्यान आनी एका काळचें तुवें आमकां वांटो दिलाय जेजूचो आमी एक करून आमचें जिवीत संवसाराच्या सोडवण्या खातीर सुफळ कर होच जावं आमचो संतोष हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमेन मुगाळ स्त्रियानो येतोळस आमी आयकल्ल्या प्रस्तावानंत शर्मावांत स्त्री ना जाल्यार खंयचें घर जावं दी कसो गांव जावं दी खंयची फिरगत जावं दी ती संपूर्ण जायना पूण सेवेच्या मनोभावाची स्त्री खंयसर आसा थंयसर मेल्ले लांकुडी जिवाक येता खंय मेल्ले लांकूड सुकूल लांकुडाकी फुलां फुट्टात खंय ते जावन त्या स्त्रियेचे एक सकत आनी जेन्ना ही स्त्री सेवेच्या मनोभावांत बऱ्या मनोभावांत घराणें बांदूंक मुखार येता इगर्जे कामाक येता ह्या वाड्यांत थंयसर खंडीत जावन देवाचे आशिर्वाद मेळटा हे देवाचे आशिर्वाद 25 वर्सां जावन फर्ला फिरगेचीक लाभला तुमच्या देण्या पासून देवाक आज आमी अर्घ दिता आसतना ते मरियमाचे मजतीन आम्हा सर्वांच्याच मागणे मुखल्या दिसांनी हे संघटन बळादीक जावं दी सेवेचो मनोभाव आणखी मुखार वचून अभिवृद्धीच्या पंथाक ते पावों दी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो सर पदवेदार देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन हांव तुमकां धाडटा Start
आमची सौम्याची कबूल झाली सोडवणीच्या वावरात जेजू संधी रावली कुसामोळी दुखी वेळी आमची आवय झाली कुसामोळी दुखी वेळी आमची आवय झाली मोरये तुका ओलो माता भुरगी तुझी लाले माता तिसकार आमचे बाकी भुरग्यांचे कष्टागारा पावून परता तिसकार आमचे बाकी भुरग्यांचे कष्टागारा पावून परता puta sobre aguardone Băgând cu săge curveni, iar am cam ce de va, am cea dus panantle, papa ce putea ce ne povitrat ce navi, amen.